प्रत्येक आम्ही गीत घेऊया. A5 पेज 3. A5 पेज 3. बापाचे, पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सौम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसूं. मोकाल बाबा भयणानो, आज आमी बागयोन बार्तोलोमेवाच्या तिसऱ्या नोवेनांत आसा आनी आयच्या नोवेनाचो विशय सोर्वेस्पराचो ओत्मो भोगूंक जेजूचे गोवाय जावया. जेजून आपले पोरचेक जायतें बरें केलें. भूक मारली, पिडा रोग बरो केलो, हाचे गोवाय शीस. जेजू आमचे पासत खुर्सार मेलो, जिवोन जालो आनी स्वर्गार चडलो. पूण स्वर्गार वेचे आदीं जेजून आपल्या शिसांक बासायल्लें आपूण तुमकां पवित्र ओत्मो दितलो आनी तो तुमकां काळजीदार आनी बोलवोन करतलो. जेजून दिल्ल्या पवित्र ओत्म्याचे गोठायेन शीस गांवांनी गेले आनी जेजूक पोरकोटलो आनी मोरो पर्यान जेजूक चिकटून रावले. तर आमी ल्हान ल्हान कोरण्यांनी, बऱ्या उतरांनी, आमच्या जिविताच्या चालींनी जेजूचे गोवाय जावंक आनी तशेंच ह्या कोवीड दुयेंसाक बेगीनच इलाज मेळूंक आनी सोगल्यांक पेकोवणी फावो जावंक बागयोन बार्तोलोमेवाची मजत ह्या मिसान मागुया. आणि पवित्र मिसाची भेट म्हज्यान तुमची दोनी देव मानून घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सोरपोतवितात देवाक आनी तुमकां बाबण्यानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून, वायटा दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागयोन सदांच सांगवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबण्यानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां शासनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सौम्या काकूत कर, सौम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कोर. सौम्या काकूत कर. सौम्या काकूत कोर. प्रार्थूया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुजो मोग कोत्तोल्यांक दिसनासलेलीं वडतीं देणी तुवें तयार केल्याय. सोर वस्तूंनी आनी सोर वस्तूं परस वधीक आमी तुजो मोग कोच्च्याक आमचीं काळजां तुज्या मोगान पेटोय. आनी हे पोरी आमचे आशे वरती तुवें बासायलोली देणी आमकां फावो जावं. हांगा जमा जाल्ले पोरजेचें एक काळजान आसलेले मागणे
आयचे वाडो मीस पेटयतात ताचें एक एक मागणें तुका सायबा उबारता. ह्या आमच्या मागण्यांक कांयच्या मिसांतल्यान खेरीत सायबा तुजो कान दी आनी एका एकाची गरज शांती पावय म्हूण मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता शासनाच्या शासनांक. आमेन. भाग्योन पावलोन कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, तुमचे मोदें हांव आयलोलो तेन्ना सुंदर भाशेची हुशारकाय आनी व्हडली व्हडली जाणवाय दाखोवन देवान दिल्ली साक्षी हांवें तुमकां परगटूंक ना. तुमचे मोदें आसलो तेन्ना जेजू शिवाय मोनगे खुर्सार मारलेल्या क्रिस्ता शिवाय दुसऱ्या किताचीच ओळख म्हाका ना म्हूण हांवें तुमकां दाखयलां. हांव तुमचे मोदें आयलोलो तेन्ना म्हजे सोकतेर पातयेवन न्हय पूण भियोन आनी कांपून आयलोलो. हांवें तुमकां खात्री दितले मनशाचे जाणवाये पोरमोणे उतर परगटूंक ना आनी निरोप दिवंक ना, पूण हें सगलें आत्म्याचे सोकतेन घडोवन आयलें. म्हणटच तुमच्या भावार्थाची बुन्याद मनशाची जाणवाय न्हय पूण देवाची सोक्ती. देवाचें उतर हें तुमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा तुजे समोर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्परा तुजे समोर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. तुजे समोर्तीचो हांव मोग करतां कितलो. दिसभर ती म्हज्या मनांतूच आसा. तुज्यो आज्ञा सदांच म्हजें जिवीत चलयतात. ताचे वरवीं तुवें म्हाका म्हज्या दुस्माना परस शाणो केलाय. जबाब, सर्वेस्परा तुजे समोर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. तुजी खुशी हांव नियालीत आसां देखून सगळ्या म्हज्या गुरू परस हांव शाणो जाला. तुजे कायदे सांबाळटां देखून जाणट्याची जाणवाय परस अदीक व्हड म्हजी जाणवाय. जबाब, सर्वेस्परा तुजे समोर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. तुज्या उतराक पालो दिवचे खातीर पातकाच्या मार्गार हांव पांय दवरिना. तुज्या कायद्यांक पाठ करून हांव चलोना, कित्याक तूंच म्हाका तांची समजणी दिताय. जबाब, सर्वेस्परा तुजे समोर्तीचो हांव कितलो मोग करतां. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. गोरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू नाजारेथाक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपले सवयी परमणी
सोनवारा दिसा तो देवस्थानान गेलो आनी वाचूंक उबो रावलो. इसायस प्रवाद्याचें पुस्तक ताका काडून दिलें आनी पुस्तक उसयतना अशें बरयलेलें आसा तें ताका मेळ्ळें. सरस्वराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, कोयद्यांक सुटका पुरगोटूंक आनी कुड्ड्यांक पोत्तून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक आनी सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरोस परगट करूंक ताणें म्हाका धाडला. आनी पुस्तक कवळून आनी तें सेवका कडेन परत दिवन तो बसलो. देवस्थानांत आसलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचे लायलोले आसले तेन्ना ताणें ताका सांगूंक सुरू केलें, तुमी आतांच आयकल्लें हें शास्त्र लेगीत आज खरें जालें. आनी सगळीं ताका सेबासकी दितालीं आनी ताच्या तोंडांतलीं भायर सोदतालीं तीं माणकुलीं उतरां आयकून अजाप जातालीं. ताणें म्हळें, हो जुजाचो पूत न्हय. आनी ताणें ताका जाप दिली, वय जा, तुकाच तूं बरो कर. ही म्हणणी दुबावीन तुमी म्हाका लायतल्यात आनी म्हणटल्यात, काफारनामांत तुवें जायतें केलाय म्हूण आमी आयकलां. तें हांगाय तुज्या खाशा गांवगारा कर. मागीर ताणें म्हळें, हांव तुमकां खरें सांगतां, खंयचेच प्रवाद्याक आपल्या खाशा गांवांत मान मेळ्ळो असो ना. आनीक एक सत तुमकां सांगतां, एलिजाच्या काळार 3 वर्सां आनी 6 म्हयने सोर्ग धांपून व्हरोन आख्ख्या देशांत व्हड भूक पडलोली. तेन्ना इस्रायेलांत जायत्यो विधवा आसल्यो, पूण सिदोन मुल्कांतल्या सारेप्ता नगरांतले विधवेक काडून ताचे एकलेय सोरी एलिजाक धाडलो ना. तशें इलेजेव प्रवादाच्या काळार जायते कोडकार आसले, पूण सिरियेच्या नामानांक काडून तांतलो एकलोय नितोळ जालो ना. आनी हें आयकून देवस्थानांत आसलीं तितलीं तिळ्ळीं आनी उठून ताका शारा भायर घालो. ताचें शार बांदलोलें आसा त्या दोंगराच्या माथ्यार थान ताका सोकला शेवटून उडोवंक थंय पर्यंत ताका घेवन गेलीं. पूण सारको ताचे मदल्यान चलून तो आपले वाटेन गेलो. क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकानी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या भावा भयणांनो, आयच्या दिसाचो विशय सर्वेस्पराचो आत्मो भोगून जेजूचे गोवाय सांवया. भावा भयणांनो, पवित्र आत्मो म्हळ्यार पवित्र सोबेचें जिवीत जावन आसा. हो पवित्र आत्मो म्हळ्यार कितें करता? हो पवित्र आत्मो म्हजी भिरांत काडटा आनी काळजी रोंबयता. ह्या पवित्र आत्म्याच्या बळान बेवकुरे शीस आसले ते गांवांनी शेवटोन गेले आनी जेजूचे गोवाय जाले. गोवाय जाले आपणाचे बरे देखींतल्यान, गोवाय जाले बरे चालींतल्यान, गोवाय जाले त्या जेजूचें उतर परगटून. बाबा भयणांनो, होच पवित्र आत्मो म्हाका आनी तुका बावतिस्माच्या दिसाक मेळ्ळा. आमी येतेल्यांव आनी तुमच्या जिवितान ठिकाण कोत्तेल्यांव, आमच्या जिवितान रावणें कोत्तेल्यांव. आनी रावणें करप म्हळ्यार अपुरबाय आमच्या जिवितान. आमी कोणाकूय आपयतेल्यांव जाल्यार आमी म्हणटा वस्तेक राव, दनपारां जेवणाक ये, कितें करया तो उपाशी आसा म्हूण न्हय,
पूण एकामेकाचे इश्टागतीन वाडुया, एकामेकाचे वळखीन वाडुया. हेच भाशेन बाबा भयणाडो, पवित्रतेतवी म्हज्या जिवितान रोमलेली जावन आमचे सगळे घट इश्टागतीचे बांदपास वाडयत आनी वाडयत दिसाच्या दिसाक आसा. बाबा भयणाडो, हो पवित्रात्मा अदीक बत्तेन क्रिस्माच्या संस्कारान आमच्या जिवितान भरोन म्हाका आनी तुका झुजारी केल्ले आसा. अदीक काळजेन म्हाका आनी तुका भरलेले आसा. ह्याच भाशेन बाबा भयणाडो, होच पवित्रात्मा दिसाच्या दिसाक मिसाच्या बलिदानांतल्यान आख्खे पवित्र सोबेचेर देंवता. आनी हो पवित्रात्मा आख्खे पवित्र सोबेक नवसोल्लेली कोत्ता. जेन्ना पोरजेन हाडलेलीं दानां देवाचो मुणयारी घेता आनी ह्या दानाचेर उंड्या आनी सोऱ्याचेर पवित्र आत्म्यांक सायबा पाठोय म्हणून मागता. आनी त्याच वेळार बाबा भयणाडो, हो स्वर्गीचो बाप स्वर्ग संवसारान उमतिता, पवित्र आत्म्यांक पाठयता, पोरजेन हाडलेलीं दानां उंड्या आनी सोऱ्याची आपणाच्या पुताच्या मासान आनी रोगतान बदलता. तितलेंच न्हय, आख्खी पवित्र सभा ज्या मिसाच्या बलिदानान जमा जाल्ली आसता, होच पवित्र आत्मा फिराव घेता एकाच्या बाबा भयणाच्या जिवितान. आनी जोरी तर बाबा भयणाडो पोरजेन हाडलेलीं दानां पवित्र आत्मा न्हू सोडता, आख्खी पवित्र सभा ह्या पवित्र आत्म्याच्या बळान न्हू सोडलेली जावंकूच जाय. बाबानो आनी भयणाडो, सायबीण मायच्या जिवितान हो पवित्र आत्मा खेचो नासलो. आनी जाणार मनीस आवयक म्हणटा सँक्च्युरी ऑफ द होली स्पिरीट, पवित्र आत्म्याचें भाणार. पवित्र आत्मा सुडसुडाई वाडयता. आनी बाबा भयणाडो, आंकवार मारयेच्या जिवितान ह्या पवित्र आत्म्याची चाल दाखोवन दिता. मावशे भयणी दावी दावी सुडसुडायेन गेली, पवित्र आत्म्यान बोल्लेली ती. जेन्ना पेद्रू बाबा भयणाडो त्या थोंट्याक बरो कोत्ता, सिल्वर एंड गोल्ड आय हॅव नन, बट एवर आय गिव यू, इन द नेम ऑफ जीसस गेट अप एंड वॉक. पवित्र पुस्तक सांगता, तेज्याच वेळार म्हणटा हो थोंटो उठलो. हो थोंटो उठून सुडसुडायेन ही वेंट लिंपींग, जंपींग, शाउटींग एंड प्रेजिंग द लॉर्ड. ही सुडसुडायचीं उतरां पवित्र सोबेन वापुट्टा. आनी हे भाशेन पवित्र आत्मा कितलो सुडसुडीत, पवित्र आत्मा कितलो हुशार बाबा भयणाडो कळोन येता. ह्याच पवित्र आत्म्यान बरोवन बाबानो आनी भयणानो, भाग्यवंत बार्थोलोमेव इंडियेक पासून आयलो. पवित्र आत्म्याच्या बळान ताची भिरांत गेली, काळजी वाडली. आनी हेच काळजीदारपणान देवाचें उतर परगटून जेजूचो हुशार उर्बेन बोल्लोलो गोवाय जालो. होच पवित्र आत्मा म्हाका आनी तुका मेळ्ळा तर बाबा भयणानो, हो पवित्र आत्मा आमी दिसाच्या दिसा फुलोवंक जाय, दिसाच्या दिसाक वाडोवंक जाय. कसो तर बाबानो आनी भयणानो, आमी पावसान बेबे पळयता न्हय. हे बेबे वरसभर कशे आसतात, डॉर्मंट स्टेट, ते चेंचोन आसतात, सुकलेले आसतात. पयलो पावस जेन्ना पडटा बाबा भयणानो, हो डॉर्मंट स्टेट आसलोलो माणूक बाबा भयणानो गुलगुलीत जाता, हुशार जाता, कसो ब्रिदींग करूंक सुरू करता. जेन्ना तो स्वास घेता ताच्या जांगलांनी वारें बसता आनी आमकां माणूक दिश्टी पडटा सुकलोलो न्हय, पूण सगळोच गुलगुलीत, सुटसुडीत, फुटफुटीत म्हाका बेबो मेळटा. हेच भाशेन बाबा भयणानो, तुज्या आनी म्हज्या हातान आसा. म्हाका पवित्र आत्मो मेळ्ळोलो तो धर्माचे स्टेट दवरूंक वो ताका गुलगुलीत करूंक देवाचें उतर म्हाका उपाय जावन आसा. हें देवाचें उतर जे पवित्र आत्म्यान
बरयलेलें उतर तें पूण जेन्ना हांव देवाचें उतर वाचतां देवाचें उतर नियाळटां बाबा भयणालो म्हाका पवित्र आत्मो मेळ्ळलो रुसरुशीत जाता गुलगुलीत जाता सुवास घेवंक सुरू करता आनी हे भाशेन भावा भयणालो म्हज्या जिवितान जेन्ना मोडां उपरासतात म्हज्या जिवितान ताळण्यो वयर सरतात बाबण हो पवित्र आत्मो म्हज्या जिवितांतल्यान आपूण जुसता आनी म्हाका आनी तुका जैत हाडटा हो पवित्र आत्मो बाबा भयणानो ताचे उद्देशी म्हाका जैतिवंत करता बॅटल इज हीज विक्ट्री इज मायन तर बाबा भयणानो म्हाका आनी तुका हो पवित्र आत्मो मेळ्ळा तर सुडसुडायेन आनी गुलगुलीत करूंक वावरुया देवाच्या उतराचो उपयोग जिवितान आमी करून देवाची येवजण म्हज्या जिवितान कितें ती वळखून घेवन आमी उर्बेन बोल्लेले जेजूक बराबर घेवन आनी पवित्र आत्म्यांक सांगाताक घेवन उर्बेन बोल्लेले गोवाय जावंक वावरुया आमेन. पेटोवणे वेळार आमी गीत घेवया. C11 पेज 32. C11 पेज 32. म्हज्या बाबा भयणाडो म्हजें आनी तुमचें हें सकाळचें बलिदान सोर पदवीदार देवा बाबाक मानता तसलें जाल्या पुरो म्हूण मागुया. हे तुज्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या न्याके पवित्र सोबेच्या आदाराक सर्वेस्वर मानून घेवंक. प्रितीच्या बापा आमचें हें बलिदान मानून घे तातूंत तुजें आनी आमचे मदें जिवाचो आनी मोगाचो संबंद वाडत वेता. तुवें दिलां तें तुका भेटून आमी तुकाच भोगूंक निर्मी क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा सोर्व काळी आनी सोर्व ठाई जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण सोंबरोमता जिव्या बावार्थान ताचें पुनर्जिवंतपण परगट्टा थीर बरमशान ताचे मोहिमेवंत येण्यांक वतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sorgani,
बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरोन सोंसूंक वेच्या हाती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिष्यांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिष्यांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणी कोराराचें हें रोगोत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घुटपुरखो टुह्या. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरता. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटा. तुझ्या येण्याक आमी अंत्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतोल्या आमा सोमेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजी पवित्र सोबेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बाग्योन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडूय. पुनर्जिवंतपणांचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची यावेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दुरेका बाबा भयणाची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवा माये संगाती, बाग्योन जुजे तिच्या पती बरोबर, बाग्योन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवीदार बापा सर्वंतवनांनी वैभव तुका साशणाच्या साशणा. आमेन. जेजू आमचे बराबर आमच्या सांगाताक आसा. ह्या जेजूक बराबर आनी सांगाताक घेवन जेजून शिकयलेले मागणे म्हणून सर्गीच्या बापाक आपुरबायेन वाखाणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं. तुझे रास आमकां येवं. तुजे खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किरास आयज आमकां दी.
आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोड वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटूय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमृतांक म्हळी आनी आयज तूं सवणेकल्याक आमकां म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जोची येताय आनी राजवट चलोयताय शासनाच्या शासनांक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक प्रिती मोगाची शांती पाठवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले आमकां शांती दी. वतो जेजू येते वेळार आमच्या जिवितान भितर जाता. वस्तो जेजू म्हजो आनी तुजो पवित्र आत्मो वाडयता आनी गोवाय कोता. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवटली. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान ह्या वेळार घेवंक जायना पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजान ताका भोगुया. आमचें सवें जिवंत जेजू जियेता. हें मागणी करुया. ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मागतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. क्रिस्त प्रसादा वेळार आमी गीत घेवया. D34 पेज 65. D34 पेज 65. Otmia moja gayonko Ushaka enulaso Oje bidojieta Mozo diojivo Jesu Otmia moja gayonko
मोजोतो विरून गेलो जीव मोजो आयलो जेजू दिवतारो आपूण मोजो प्यार जालो प्रार्थुया. कोण वाड्या बापा, ह्या क्रिस्त प्रसादा वरवीं जेजूचे जिवे सांदे कशे आमी वाडटा. संवसारांत ताचो उपकार घेवन स्वर्गार ताची भागीदारां आमी जावंक पावूं. हे आमी खालतेपणी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पदवीदात दिव बाप आनी पूत आनी पवित्रत्व तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोखान तुमकां धाडटा. देवाचे बड उपकार. विनोद कर आमचे पासून भाग्यवंत बार्तोलोमेव. जेजू नाजारेंतले आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुज्या धर्मपुता भाग्यवंत बार्तोलोमेवान वरा बावार्थान तुज्या पुताक आपल्या जिवितान मानून घेतलो आनी सगळ्या काळजान ताचो पाटलाव केलो. ताचे विणवणेन आनी मोजोतीन तुजे पवित्र सोबेचे देखीवंत क्रिस्ती जिणे वरवीं सगळो ओ क्रिस्ती लोक जेजूक आपलो सोडवणदार म्हूण वळखूंक आनी ताचो पाटलाव करूंक पावो म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. देवाचो आदार सदांकाळ आमचे ठाय आसूं. आमेन.